आता पावसाक सुरुवात जाल्या। राज्यात प्री मॉन्सून वर्क जावंक ना म्हणपाक अतिताय जावची ना। हालींच गोंयांत पालसणां कोसळपाक लागल्या। कांय दिसा आदी वास्को सड्यार पालसणां कोसळून एकल्याचो जीवय गेल्लो। आता म्हाळशी कुट्टी अशाच घडणुकेची तयारी जातना दिश्टी पडटा। संबंधितांनी अजून मेरेन हाचेर कशी कारवाय करूंक ना, लोकांक प्रश्न पडला। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। अमिगोस टू बेतोडा हो हायवे जो आसा, हायवे केला तो हायवे हो सगळो डोंगर कट करूनच केल्लो आसा आणि डोंगर कट असो केल्लो आसा तो सारको नीट डोंगर कट केल्लो आसा। ताका लागून लँडस्लायड जायत आसा आणि अशीच ही लँडस्लायड म्हाळशे कुट्टी म्हाळशे हांगा जाल्ली आसा आणि हांगा लँडस्लायड जावन दोन फातर मोठे फातर जे सकयल देऊन आयिल्ले आसा ते केन्नाय रस्त्यार येवपाक शकता। हे रस्त्यार येवची पयलीं जर काडले जाल्यार हांगा एक्सिडेंट जावपाचो ना जाल्यार एक्सिडेंट जावपाक शकता। ताका लागून डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा ताणें बेगीचे बेगीन एक्शन घेवन हे एक्सिडेंट आहा तो टाळचो अशें लोकांची मागणी आसा। आमी सद्या हांगा म्हाळशे कुट्टी थंय आसा। जस्ट एक आनी 20 मिनटांनी आमकां बेतोडा बॉर्डर लागतली। म्हाजे फाटल्यान तुमी पळयता आसतले पयर 3 दीस पयलीं पावस पडलो पयलीं राती कडेन तितून एक मोठे 3-4 मोठे बोल्डर सकयल पडले आनी लँडस्लायड जाल्ले आसा। अजून ते सकयल रस्त्यार पावना की ताका थंय रिटेनिंग वॉल आहा कितें। म्हाजी मागणी आसा डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन की तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन हेजें इन्स्पेक्शन करचें आनी सेफ्टी कन्सर्न घेवचे। ना जाल्यार अचानक जर मोठो डोंगर कोसळ्ळो राती भितर जाल्यार एक्सिडेंटल जावंक शकता कित्याक ते वन वे आसा न्ही, तो ही सायडीन येवंक शकना। जे बेतोडा जावं मडगांव वचपाचें आहा तांकां त्या गाडेकारांक धोको आसा, ताका लागून सेफ्टी कन्सर्न घेवचे आनी तेंच्यांनी कितें सायन मारचे लँडस्लायड अहेड बीन कितें आहा ते तेंगेले सायनबोर्ड थंय उबे करचे। आमी रोड सायड एरिया आसा, हो जो सर्वे नंबर आहा पळय न्ही 193 194 हे प्रायवेट फॉरेस्ट जाल्ले आसा, प्रोविजनल प्रायवेट फॉरेस्ट दिल्ले। पण थंय मोठ्या प्रमाणात अदर सायड ऑफ द डोंगर भितर जर तुमी वचत न्ही जाल्यार आख्खो डोंगर कटींग केल्लो आसा आनी इल्लीगल घरां जाल्लीं आसा। पूण दवरतालीं मुळां की झाडांच मारलीं जाल्यार ती माती लूज जाली न्ही, सो कालांतरान तो फूल स्ट्रेच इल्लो लँडस्लायड जावन देंवपाचोच आसा। आतां आमच्या फाटल्यान आहा पळय न्ही ते मोठे मोठे बोल्डर देंवले, आतां माती देंवपाक टायम नाका कळ्ळें न्ही। ताका लागून ते सायनबोर्ड मारता पळय लँडस्लायडाचे ते लँडस्लायडाचे मारपाक जाय। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू। वास्को आमदारान वेगवेगळ्या खात्यांसयत पावसा पयलींची संयुक्त बसका घेतली। आपत्कालीन परिस्थिती हाताळपा खातीर नोडल अधिकारी नेमपाची आनी नियंत्रण कक्ष स्थापन करपाची येवजण आसा। भलायकी खात्याक कीटकजन्य दुयेंसाचो प्रादुर्भाव आळाबंद हाडपाक प्रतिबंधात्मक उपाय सुरू करपाचो निर्देश, वीज खात्याक झाडां कापपाचे निर्देश आनी पावसाळ्यात जावपी खंयच्याय आपत्तीक ताकतिकेन दखल घेवपाचे निर्देश खात्याक दिल्यात। वर्स आमी मॉन्सुना पयलीं आमी अशी मिटिंग्स घेतात आनी सगळे डिपार्टमेंट म्हणजे लायटीचे, उदकाचे, सिवरेज, नेवी, आर्मी, पोलीस, ट्रॅफिक, हायवे सगळ्यांक आपयतात आनी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेता, हेल्थाचेय आपयतात। आमकां पावसा भितर कितें कितें प्रॉब्लेम्स येवंक शकता नाजाल्यार पावसा भितर आमी कितें कितें प्रिव्हेंटीव एक्शन घेवपाक जाय हाजेर आमी एक भासाभास करता। हाजे पयलीं आमी जनरली एक प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल डिपार्टमेंट्साक आपोवन दिल्ली आनी तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन्सूय दिल्ली। सो ताजें फॉलोअप कितें जालां हाज्या खातीर एक आमी सगळ्यांक आपोवन आज मिटींग घेतली आनी तातूंत भितर थोडी इन्स्ट्रक्शन दिली कित्याक पावस तुमी पळयतात की ह्या फावटी खूब मोठ्या प्रमाणार येता। म्हणजे लास्ट टायम पासून इतलो पावस पडलो की आमचे हे पासून क्रॉस जाले, म्हणजे आमची जी नॉर्मल हे आसता ताच्याकून क्रॉस जाले। सो तातूंत प्रॉब्लेम जाता, तातूंत झाडां पडटा, वायरी पडटात, हें जाता, त्रास जाता, करंट वता, उदकाच्यो पायपलायन्स डॅमेज जाता, अशा खुबश्यो गोश्टी जाता। सो ताच्या खातीर थोडी इन्स्ट्रक्शन्स आमी कलेक्टराक मामलेदाराक दिली आनी मामलेदारूय आमचो पंडीत बरो काम करता। ताणें टोटली एक बरो मास्टर प्लॅन वास्को खातीर म्हणजे मुरगांव तालुका खातीरूच तांणी केला। रिस्पॉन्स टायम आमी अरावंड जसो सीएमान सांगला 6 मिनटां भितर ते 10 मिनटां भितर खंयच्याय दुर्घटनेच्या स्पॉटार थंय पावपाक जाय म्हणून तोय रिस्पॉन्स टायम आमी हें करपाचें पळयता। रातच्या टायमाचेर जेन्ना असल्यो ज्यो केसीस जाता त्यो रातच्योच जाता चडश्यो, सो रातच्या टायमार एक टीम आमची रेडी आसप, म्युन्सिपालिटीची टीम रेडी आसप, हे सगळे घेवन आमी आज फुडें गेल्ले आसा। जंय जंय रोड सारके ना ते रोड रिइन्स्टेट करपाक लायल्या, लायटी खंय खंय सारक्यो पेटना त्यो करपाक लायल्या।
खंय खंय तांकां हें करपाक जाय ते बाकीच्यो म्हणजे सगळ्यो गोश्टी ज्यो लोकांक त्रास कमी जावपा खातीर आमी जें करतात तें आज करपाक गेल्ले. तातूंत भितर आमच्या बरोबर चेअरपर्सन आपले चेअरपर्सनूय आशिल्ले, सो तांणी तांचे इनपुट्स सगळ्यांनी घेतले. म्युन्सिपालिटी कालूच हें जालें, सो तांचे कडेन सगळो डेटा आशिल्लो तोय तांणी एक्सप्लेन केलो. आनी म्हाका दिसता एक कॉर्डिनेटेड एफर्ट आमी सगळे मेळून करपाक सोदतात जेणे करून वास्कोकारांक मिनिमम त्रास जावचो. कित्याक आमकां पेक्युलियर वास्कोक एकूच प्रॉब्लेम आसा, वास्को दाबोले वयर आसा, मुरगांव वयर आसा, आमी सकयल आसा, सो आमी सकयल पडटा. सो त्रास मेजर जाता पळय तो हांगा जाता. आयज आमदारान डिजास्टर मॅनेजमेंटची मिटींग मागयलेली आनी सगळे म्युन्सिपालिटी, इलेक्ट्रिसिटी, फायर, हेल्थ हे सगळे जाण येयलेले आनी इवन मामलेदारूय आसलेलो, DYSP, PI सगळे आसलेले आनी एक बरी मिटींग जाली. एवरी टायम आमी मिटींग घेतात खंय तरी डिजास्टर मॅनेजमेंट पावचे म्हणून रातचे जेन्ना कितें पावस येता नाल्यार आनीक कितें जाता, झाडां पडटा म्हणून खंय तरी आमी एक्टीव रावपाक जाय म्हणून मिटींग घेतलेली आनी एक बरी मिटींग जाली आनी सगळ्यांनी हितून सहभाग दिलो. तितून म्युन्सिपालिटीचो मेजर रोल आसा, फायराचो मेजर रोल आसा. आमदारान सांगलां खंयच्याच गोश्टीक त्रास जावपाक ना वास्कोकारां खातीर म्हणून खंयचे गाडयो जे इमर्जन्सी लागता रातच्यो जावं JCB लागता नाल्यार ट्री कटर लागता तो इमर्जन्सी आमी रातचोय दवरचो आनी तेंचे फोन नंबर दवरचे कित्याक आमी एक 5-10 मिनटांक ते डिजास्टर जाता ते पावचे म्हणून एक बरी गजाल आसा. आनी ह्या फावटी देवा कडेन मागता कांय जावचें न्हू जास्ती म्हणून आनी आमचो कितें आसा तो रोल आमी करतले. आयज आतां ऑनरेबल आमचे MLA वास्कोचे दाजी सालकर यांचे अंडर ही प्री मन्सून प्रिपेर्डनेस मिटींग जाल्ली आसा. सो प्री मन्सून आमचे रिली हेल्था खातीर आमी लोकांक अवेअर करपाक सोदता की डेंगी, मलेरिया अशे जायते रोग जावंक शकता. तेन्ना हो कलेक्शन ड्रायव हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आमी जे कितें युटेन्सील आमचे आसता फ्लावर पॉट्स आनी कितें जे उदक साठवता ती सगळी जे कितें आयटम्स आसा ते आमी काडून ते सायडीक दवरपाक जाय. सो हें आमचे सगळे लोकां खातीर रिक्वेस्ट आसलें. तशेंच आमचे सायडीसून आमी स्प्रेईंग जे कितें आसा ते सोर्स रिडक्शन ड्रायव हे चालूच दवरतले. तसो आमकां आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटाचो सपोर्ट जाय. तर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून जे लेबरर म्युन्सिपालिटी कडल्यान ते टायर ड्रायव कलेक्ट करपा खातीर ते सगळे कलेक्ट करून आमी डेंग्यू आनी मलेरिया अशे रोग अवॉयड करपाक शकतात. Wherein we had reviewed the work of pre-monsoon preparedness. Previously, Deputy Collector and Collector had convened a meeting with all the land departments and we had given them timeline to complete the work of pre-monsoon preparedness. Like desilting of drain, that work was allotted to Mormugao Municipal Council, and we have reviewed the work of desilting of drains by Mormugao Municipal Council, and that work is under completion. So we have given them deadline by 31st May. Mostly all this work will be completed. And regarding dangerous trees, we have identified dangerous trees situated in Mormugao Taluka, especially in Vasco constituency, and we had constituted a Taluka task force comprising of forest officials, talatis, zonal agriculture officers, and we have identified these dangerous trees, and we have undertaken the work of trimming of cutting of these dangerous trees, and especially for this purpose we have empaneled 2 expert tree cutters under District Disaster Management Authority. And so this work also regarding trimming and cutting of dangerous trees also we have undertaken on priority basis. So we have also set up control room in Mamledar office which is already functioning from 10th May onwards. And whenever we get emergency calls regarding untoward incident, we'll register this complaint and we'll activate the district disaster management officials comprising of fire officials, talatis, PWD officials, electricity department officials, who will conduct immediate response will be given during the times of untoward incidents. And Honorable MLA of Vasco constituency was present during this meeting, and he has given us valuable insights how to take preventive measures during this monsoon period. And we have reviewed progress regarding pre-monsoon preparedness work from all the land department, and the work is satisfactory. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. गोंय हे पर्यटन थळ म्हूण बरेच फामाद, पूण आता विदेशी पर्यटकांची संख्या उणी जायत चल्ल्या. ताचो परिणाम दर्यादेगे वयल्या शेक व्यवसायाचेर आनी उदरनिर्वाहाचेर वाडटा. शेक ऑपरेटरांक बऱ्याच समस्यांक तोंड दिवचे पडटा. दर्यादेग पर्यटनाक परतून चालना दिवपा खातीर बळिश्ट आदाराची गरज आसा. दर्यादेगे वयल्या शेक धन्यांक येवपी आव्हानां विशीं तांणी आपले मत मांडले. आयकात तांचे उतफर्के. कितें आहा न्हू, हे शेकाचे गिरायक जे आहा फाटल्या खूब वर्सांसान हें डिक्लायन जायत वयता. हें खंय तरी वयर सरलेलें दिसना. हाका एकूच फॅक्टर ना, हाका भरपूर फॅक्टर आहा. पूण म्हजे
सांगणें अशें आसा की जे आमच्या ट्युरिझम डिपार्टमेंटाच्या हातीन जे आसा तितले तरी तांणी करून दाखोवपाक जाय. एक वयलो सेंट्रलाचो फॅक्टर आहा जो विजांक लागून प्रॉब्लेम जाता तो तर आमच्या गोंयच्यान तो सॉल्व करपाक जायना. पूण आमचे इंडियेक आनी आमच्या गोंयान आमी म्हणटा की ह्यो डबल इंजीन जो सरकार आसा हो दोनूय कॉपरेशन जावन येवपाक जाय. जेन्ना पासून आमकां फॉरेन ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येयना तेन्ना पासून आमच्या शेकांचो उखोल जावपाचो ना. आमी पळयता आयज हांगासर बीच भरलेली आसा पूण हो क्रावड जेवपाचो क्रावड हो खावपाचो पिवपाचो क्रावड न्हू. ही फक्त तुका न्हावपाक येयल्या. शेकांचेर तुका व्हडलोसो क्रावड दिसना. आनी आयज आमी उबे आसा हांगा कलंगूट मेन एंट्रन्साचेर. हांगा पासून लोकांनी शेकां काडलेली आहा कित्याक बिजनस जायना. आनी हेका लागून खंय तरी म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी एक पावल मारपाक जाय आनी जे शेकवाले जे कितें सांगता तें आयकोपाक जाय. आपल्याची बुद्धी घेवन ह्यो सगळ्यो ज्यो पॉलिसी ज्यो इम्प्लिमेंट करता तें जावपाक जायना. आमकां हांगा डिक्लायन जावपाक खुबशे फॅक्टर आहा. हांव सांगना की एक तर आमच्या कलंगुटान एक रोड वायडनिंगाचो ह्यो जो आहा ह्यो व्हडलो प्रॉब्लम. ह्यो रोड वायडनिंग करून कलंगुटान ही एक ब्रीड जाल्ली आसा चीप कस्टमरांची. हाडल्यो गाडयो लायल्यो आनी चलोवंक लागल्यो. पयले कस्टमर येताले रुमान रावताले पूण आयज काल सगळेच आमचे रोड डिवेलप जाल्ल्यान रोड वायडनिंग जाल्ल्यान हे सगळे जे एका दिसाचे जे ट्युरिस्ट आहा ते रोडार गाडयोर लायता आनी बिचार येता. पळय म्हाका दिसता की खूब जाण ह्या सिजनाक लॉसान गेल्या आनी ह्याच सिजनाक न्हू भरपूर सिजनाक ते लॉस वयता. हांगा धंदो म्हणटा पळय तो कलंगूट धंदो पळय आहा आतां शेकांचो धंदो पळय आहा इट्स गॉन टू द डॉग्स म्हणटा पळय तो. आतां शेकां कोणाक नाका. हेच्या फुडें आनी शेकां आनी नवीन आनी कोण येवपाचें ना. शेकां कोणाकूच नाका. कित्याक जेन्ना कस्टमरूच ना जेन्ना म्हाका बिजनसूच ना जाल्यार शेक घालून हांव करतलो कितें. आनी हो ह्यो मेन मुद्दो आसा. जेन्ना सरकार म्हणटा की शेकां भाड्याक दिता शेकां भाड्याक दिता सरकाराक बीन समजूंक जाय हे जे 3-3.5 लाख जे घेता तो आमचो लोक हे 3 म्हयने भितर हे रिकवर करूंक पावना. रिकवर करपाक पायना आनी कशें करतले. हें तो तूं करतलो रिकवर करतलो आनी तूं तो प्रॉफिटेबल करतलो तुका खंय ना खंय तरी खंयचे तरी इलिगल धंदे तुका करचे पडटले. नाजाल्यार तूं ह्या धंद्यान आतां शेकाच्या धंद्यान जर तूं सस्टेन जावपाचो ना. तूं जेन्युनली तर ही शेकां चलोवन गेलो तूं सस्टेन जावपाचो ना. सरकार न्हू म्हाका दिसना शेकातोन आनी आमच्या ट्युरिजमा मदें कितें लिंक आसा म्हणून. हे शेकातोन जे हे शेक जे आसा हें नांव एक फेमस जाल्लें आसा. गव्हर्मेंट खंय तरी ह्या शेकाच्या नांवान ह्यो एक इव्हेंट केला ताणें. ह्यो इव्हेंट जो फुडें चलतलो ना चलतलो कोणाक खबर ना. पूण जोरी तर जशें तेणीन सांगलां की आमी तुमकां अमक्या जाग्यार बसयतले हें करतले हें तर सगळें करतल्यो जाल्यार बाकीच्यो बीन गोश्टी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान पळोवंक जाय. जशे परी की लावड म्युजीक जी चलता ही त्या कोण काम करूंक येता भायरसून जे काम करून येता तांकां ही चलतली काय. शेकांचेर मारामारी जाता हें तांकां चलतलें काय. ही तर सगळे शेकातोनाचो ज्यो तेणी हें केला एक्सप्लेन केला ते भाशेन कोण तर हिंगासर येवन काम करतलो ताका पिसफूल मायंड जाय. पिसफूल रावपाक जाय. फक्त शेकाच्या नांवान शेकातोन केले आनी जालें म्हणून आतां हाचो परिणाम जो आसा हो आमकां फुडल्या वर्साकूच गमतलो कितें परिणाम आसा तो. कित्याक डिपार्टमेंटान खुबश्यो अश्यो गोश्टी हाडल्यो पूण आयज पासून खंयच तांची वस्त टिकलेली ना. कित्याक हे शेकातोन जे आहा ह्यो खंयचे एजन्सीचो ह्यो प्रोपोजल आसा ती आमकां खबर ना. पूण शेकवाल्यांनी तर ह्यो मागून घेतलेलो ना. बागा बिचार IT डिपार्टमेंट अलॉंग विथ ट्युरिजम डिपार्टमेंट तेणें हें केलें. हांगासर गोंया एक शेकाटॉन म्हणून प्रोग्राम कॉमेंस केलो. थंयसर यू कम टू गोवा यू गोंया येयात काम करात आनी एन्जॉय करात हे भाशेन एक थीम तेणें केलो. तर हेचेर कितें जाता ट्युरिस्ट बिचार येयलो जाल्यार प्रायवेसीन तांकां काम करपाक ते शेकान भितर काम करचे ना. ते शेकाच्या फुडल्यान 2-2, 4-4 पोड घालतले. पोड म्हणजे आपलो रूम कहो एअरपोर्टाचेर वचलो विथ AC हाय इंटरनेट फॅसिलिटी आनी सगळे साऊंड प्रूफ. तुका भितर बस जाय ते काम करूं. तूं फ्रेंड सर्कलान येयला 2 जाण 3 जाण फ्रेंड येयला गोंया आनी ते 3 जाण कॉलेज बारबर केल्या शिकले बारबर आनी तेणी आपले जेन्ना काम मेळ्ळें तांकां व्हडली कामां मेळ्ळी. दुसऱ्यो कंपनीनी एक तो IBM आनी दुसरो तो लेनोवान आनी तिसरे चल्ले.
सो जेन्ना ते गोंया येता ते फ्रेंड्स म्हणून गोंया येता पूण दरम्यान तांकां एक त्याच्या बॉसाचो फोन येता म्हणटा बाबा रायट नाव यू हॅव टू वर्क ऑन दीस ऑर गिव्ह फिनिश द प्रोडक्ट तेका ते जेन्ना आपल्या बॉसाचो फोन येता तेका ते आपल्या फ्रेंडा मदत घेवंक ना कित्याक तिगूय जण फ्रेंड हो रे पूण तिगूय जण कॉम्पिटिटर इन बिझनस सो तांकां दे वॉन्ट प्रायवसी सो ही प्रायवसी हिचोर मेळटा जेन्ना ह्यो पॉड्स केलेले आसलेले बिचाचेर लायक एअरपोर्टाचेर आहा थोडे भायर तुका क्लबांनी आहा सो क्लबांनी आहा हिचो ते वचून मागीर तांकां फाडल्यान वचून रावन जाता आनी जाय ते काम करूंक मेळटा सो सेम फॅसिलिटी ते गोंया हांगासर आमच्या शेकात बिचार दिवपाक कोत्ता आतां जे पद्दतीन प्रॉमिस केला इट इज जस्ट अ ट्रायल आनी प्रमोशन पूण फुडाराक नेक्स्ट पॉलिसी हे शेकांक हे दितले आनी हे हांगासर जाला हे आमचे शेकाटोन जाला हे 4 शेकांनी जाला हांगासर तर हे हितून भरपूर हांगासर ऑल ओवर इंडिया भायलोय लोक येयलो जालो हितून सो हे भरपूर पब्लिसिटी जाला सगळ्यांनी बरे स्वागत केला भितर सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला व्हडले गोंयांक जाय आनी हे असले तर केल्यार गोंयांत ट्युरिझम वाडटले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.